मिसाची सुरुवात एक गायन घेऊया ची टू. Jesu yo tuyo bhava boini sodugyo pato kamche kadugyo sansar soglo bodlogyo. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचेही सवे असो. प्रितीच्या इश्टानो, आयज आद्वेंताचो दुसरो आयतार आनी आयच्या दिसा आद्वेंताची दुसरी वाट आमी पेटयतल्या भावार्थाची. किरीत भाशेन आमचो भावार्थ जागोवंक, भावार्थी आमी जावंक, भावार्थान क्रिस्ती भावार्थी कशी आमी आमची वाट चलोवंक आमकां कृपा मागुया. तेच भाशेन ह्या मिसा भेटेन वांटो घेतना आमकां ह्या मिसान वांटो घेवंक फावो केल्ल्या पासत देवाक आर्गां आनी मोहिमा दिवया. तशेंच कितें आमी मागूंक आयल्या ह्या मिसा भेटेन कितें आमी ओतरेकताव तें ह्या वेळार जेजूक सांगुया. म्हज्या भयणी भावानो, हे पवित्र रितीन फावो ती परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. सगळीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीन म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यान सदांच सांकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. ह्या मिसाचें इतेसांव जोल्म दिसाच्या निमतान भेटयता नियेना डायस. तशेंच ह्या मिसान आमी मागुया जोल्म दीस पालतल्या जुलियेता दाकोस्ता, जोल्म दीस पालतल्या रुजारियो, जोल्म दीस पालतल्या जो पॉजीस, तशेंच जोल्म दीस पालतल्या जोलिफ बारेटो, जोल्म दीस पालतल्या सिमोन दे नोरोना, तशेंच जोल्म दीस पालतल्या ब्लेज फेर्नांडीस. तशेंच मागुया काजाराचो वार्शीक दीस पालतल्या मिस्टर एंड मिसीस शॅरल एंड साय फेर्नांडीस. तशेंच बरी भलायकी खातीर मागुया सावियो डायस, जोकी परेरा. तशेंच
सोपून गेल्ल्या आंतोनियो सिरियाको फेर्नांडीस हाका सुर्गीचें सूख मागुया. सासनाच्या आनी काकलुत्सरा देवा, तुज्या पुताक आमी दावी मेळूंक येतां. संवसारीक कोरण्यो आमचे वाटेर आडकोळ जायना जावच्याक सुर्गीचे जाणवायेन आमची मोना उसवाडाय. हे पोरी तो आमकां दिवंक येता त्या सुखाच्या वाटेली आमकां कोर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. म्हजे पोरजेक बुजवण दियात, तिका बुजवण दियात म्हणटा तुमचो देव. जेरुजालेच्या काळजा कोडे उलोयात आनी ताका उलो करून सांगात. तिचे चाकरेचे दीस सोंपले, तिचे पातकाचे फारीकपण जालें. सगल्या तिच्या खोटेपणाक सर्वेस्पराच्या हातांतली दुपेट कास तिणें भोगली. एक ताळो ओड्डता, ओरोण्याक सर्वेस्पराक एक वाट तयार करात. ओरोनांतल्या देवाक एक नीट राजमार्ग करून दवरात. सगलीं फालकीं भरून येवूं दी. दौर एक पर्वत आनी दोंगर कातरून सकयल पडूं दी. सगलीं उंच कोडपां सपाट जमीन जावं दी आनी सगल्या लांब लांब दोंगराचें मैदान जावं दी. तेन्ना सर्वेस्पराची महिमा परगट जातली आनी आख्ख्या मनशा कुळाक ती दिसतली. कित्याक हीं उतरां सर्वेस्पराच्या तोंडांतलीं. सियोनाक कुशालकाय हाडटल्या संदेशकारा, उंच पर्वताच्या तेंगशेर चडून वच. जेरुजाल्याक कुशालकाय हाडटल्या संदेशकारा, व्हडल्या ताळ्यान बोब मार, भिरांती विणें बोब मार. जुदाच्या नोगराक सांग, हो पळय तुजो देव, पळय सर्वेस्पर आपले पदवेन येता. आपल्या बोळान तो आपल्या ताब्यांत करता. जैताचें इनाम ताचे बरोबर येता. ताच्या जैताची सगलीं चिनी ताचे फुड्यान वेता. मेंढरो राखणो कसो तो आपल्या हिडांक चरयता. आपल्या हातांनी मेंढरुल्यांक उखलता, तांकां आपल्या खांक्यांक मारून व्हरता आनी पोरां काडलोल्यांक विसवाच्या जाग्यार पावयता. देवाचें उतर हे. देवाचें व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर सांगता तें दिवन आयकोता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. ताची भक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची महिमा आमच्या देसान वचतली. जबाब. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेन घेतात. विस्वाशीपण भुमींतल्यान उपजतलें आनी स्वर्गार तावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. बागेवन पेद्रूचें दुसरें चिटी वेलें वाचप.
भोव मोगाच्या भावा भयणींनो, ही एक वस्त तुमी कधीच विसरूंक फावो ना की सर्वेस्परा मुखार एक दीस 1000 वर्सां सारको आनी 1000 वर्सां एका दिसा भाशेन. कांय जाणां तो काळाव करता म्हूण सांगतीत, पूण सर्वेस्पोर आपणें भासायलें तें पाळूंक काळाव करिना. तो तुमकां सोंसणीकायेन वागयता, कित्याक कोणाचेंच निसणटोन ताका नाका. सगल्यांनी आपली चाल बदलली ताका जाय. सर्वेस्पराचो दीस एक चोर कसो येतलो. त्या दिसा मळब गणगणान नाच जातलें. सृश्टीचे दातू उज्यान खडोन वेतले. प्रितुमेचो आनी तातूंत आसलोल्या सोपटांचो भस्म जातलो. ज्या दिसा मळब आकटें जावन नाच जातलें आनी सृश्टीचे दातू लासून खडटले, तो देवाचो दीस बेगीन पावूं म्हूण आशून रावात. आनी सगळें हे भाशेन सोंपतलें म्हणटूच तुमचें जिवीत पातकावीण आनी भोक्तीवंत जावंक जाय. आमी नव्या मळबाची आनी नवे प्रितुमेची वाट पळयता, कित्याक अशी देवान आमकां भास दिल्या. थंय प्रमाणीकपण वसतलें. देखून भोव प्रितीच्या भावा भयणींनो, तें म्हणसर तुमी ताका शांतीन मेळच्याक तांकता तितले उमेदीन, निश्कळंकपणान आनी गुन्यांवा विणी जिवंक वावरात. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराचो मारूक तयार करात, ताच्यो वाटो नीट करात आनी आख्खे मनशाकूय देवाचें तारण पळयतलें. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सवय आसूं. मार्को पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. देवाच्या पुता जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान सुरू जाता. अशें इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तकार बरयलेलें आसा. पळय, तुजे फुडें हांव म्हज्या दुताक धाडटां. तो तुजी वाट तयार करतलो. तो अरण्यान आड्डतलो ताळो. सर्वेस्पराचो मारोग तयार करात, ताच्यो वाटो नीट करात. तोर पातकांचें बोगसणें मेळचे खातीर जिवीत बदोळणेचें स्नान पोरगोटून आयलोलो जुवांव अरण्यांत दिश्टी पडलो. आख्खो जुद्याचो प्रांत आनी जेरुजल्याचो सगलो लोक भायर सरून ताचेशी वेतालो आनी आपलीं पातकां सांगून जोर्दान नदीन तांच्या हातांतलें तें स्नान घेतालो. जुवांव उंटाचे लोवेचें आंगलें न्हेसतालो आनी तळ आनी रानवटी मोव खावन जियेतालो. भाशण करतना ताणें म्हणलें, म्हज्या पाटल्यान म्हजेवून बळवून एकलो येता. सोरपोट पडून ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावना. हांवें तुमकां उदकांत स्नान दिलां, पूण तो तुमकां पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.
वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, डिसेंबराचो म्हयनो सुरू जालो. सोर भोंवती नोदोर मालून पळयात. नातालांची तयारी सुरू जाल्या. कांय जाणांनी आपल्या घरांक पेंट मारला. कांय जाणांनी आपल्या भितर बॉक्सांनी भरून दवरलेल्यो नातालांच्यो वस्तू भायर काडल्यात. कांय जाणांनी बाजारांत वचून नव्यो क्रिसमस ट्री हाडल्यात. कांय जाणांनी नव्यो लायटी हाडल्यात. तशेंच कांय जाणांनी आपल्या घरान डेकोरेशन केलां. फाटल्या दिसांनी आमी भोंवताले जाणट्या पिडेवंतांक कोमन्या घेवन. जायत्या जाणांनी आमच्या भावा भयणांनी आपले घरांत डेकोरेशन लायलां. कितल्याशाच आमच्या भावा भयणांनी गोठो करूंक सुरवात केला आपल्या घरा लागीं. खऱ्यांनीच बरी वोस दाखयता आमी नातालांचे परबेक तयार जाता म्हूण. खरेंच बरी वोस. पूण इश्टानो, हाचेवून आनी एक म्हत्वाची वोस आसा. ती आमी करता जाल्यार आमी नातालांचे परबेक पूर्णतायेन तयार आसा. ती म्हणल्यार आमच्या काळजाची तयारी. इश्टानो, आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां जुआंवाशी लोक धांवून वेतालो. कित्या पासत? पातकांचे बोगसणे मेळचे पासत. लोक ताचेशी वेतालो आनी आपली पातकां सांगून जोर्दान नदीन ताच्या हातांतलें स्नान घेतालो. कित्या पासत इश्टानो? पातक सोडून नवें जिवीत सुरवात करूं. इश्टानो, हांव म्हणना ही भायली तयारी गरजेची न्हय, दुबावेण ती गरजेची. पूण ताचेवून उदीक म्हत्वाची आनी ताचेवून गरजेची ती म्हणल्यार आमच्या काळजाची तयारी. कित्याक उपकारता मोगाच्या इश्टानो? संवसारभर जेजू आमच्या गोट्यांनी जल्मोंक आयलो जाल्यार आनी आमच्या काळजान जल्मूंक ना जाल्यार कित्याक उपकारता? कित्याक उपकारता सगळी भायली तयारी केली जाल्यार आनी आमच्या काळजाची तयारी करूंक ना जाल्यार कित्याक उपकारता? त्या पासत मोगाच्या इश्टानो, जेन्ना आमी लायटी घालून आमची घरां नेटयता तेन्ना, आमची लायटी घालून आमच्या घरांनी उजवाड करता तेन्ना आमच्या काळजानूय उजवाडाक घेवंक तयारी करुया. जेन्ना आमच्या घराक साफ सफाई करून पेंट मारून सगळें घर नितळ करता तेन्ना आमच्याय काळजाची पातकां धुवून काडून, कुमसाराच्या साक्रामेंतांतल्यानी पातकां धुवून काडून हे आमच्या सोम्यांक आमचें घर नितळ सांबाळुया. सगळीं एकठांय येवन आमच्या घरांनी गोठो तयार करता तसो आमच्या काळजाचो गोठो जेजूक आमच्या काळजांनी घेवंक तयार दवरया. आनी जेन्ना आमचें काळीज जेजूक घेवंक तयार आसतलें तेन्ना खरो नातालांचो ओत, खऱ्या नातालांची सोजमणी आमकां मेळटली. आनी खऱ्यांनीच ह्या वर्सा जेजू फकत गोट्यांनीच न्हय पूण आमच्या काळजान जल्माक येतलो. प्रितीच्या इश्टानो, ह्या मिसा भेटेन वांटो घेतना किरीत भाशेन आमचे पातकी स्वयं सोडून पातकांचें बोगसणें मागून नितळ आमी जावन आमच्या काळजांनी जेजूक घेवंक आमकां बळ आनी कृपा ह्या मिसा बलिदानान मागुया. सगळीं उबी रावया. आमच्या भावार्थाची उच्चारणी आमी करुया. सगळीं बरोबर म्हणया. सोत मानता देवा, सोर पदवीदार बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं कोरबी सांबावलो, अंकवार मरयेंतान जल्मलो,
पोंस पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका न्हिदपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांच्या जिव्या मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठाण, पातकाचें भोगसणे, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. बसूया. गायन घेवया दुपाचो जसो परमोड. म्हज्या भयणी भावांनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नागे पवित्र सभेच्या दावाक सर्विस्फूर्तीयो मानून घेवंक. दयाळ बापा, कालत्या काळजान ही मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्यांक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय हे भेटवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सोर गोरजांनी काकलुतीन आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगल्या प्रवाद्यांनी परगटलें. उतरां व्हरत्या मोगान आंकवार मारयेन ताका सांबाळलो. जुआवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत लावलोली. ताका मेळूं आमी सगलीं गितां गावून वाकाणणेची. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंचरगी तुका सय सय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सय. उंचरगी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासोच समोर मुची. तेच पोरीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात
आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्च, नवें आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट पुरगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जालो, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हणून मागता. किरीत भाशेन आयच्या दिसा जोन दीस पाळटल्या नियेना डायस हाची दया कर. तशेंच आयच्या दिसा जोन दीस पाळटल्या दुसऱ्या भावा भयणाची हो काजाराचो वार्षीक दीस समोरुमतल्या भावा भयणाची दया कर म्हणून मागता. आंकवार मारी देवाची माय सांगाती भाग्योन दोन दुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मरण धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन सगलीं बरोबर म्हणया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोवस्के आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आम बरवंशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शिळी संवसाराची पाप काटिले आमची काकलीत कर. देवाची शिळी संवसाराची पाप काटिले आमची काकलीत कर. देवाची शिळी संवसाराची पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेलीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
मोगाळ जेजू उंड्या रुपांत तुका आमच्या काळजांनी घेवंक आमची लागीं जायना. तरी आसतना आमच्या काळजाची नितळसाण सांबाळून आमच्या काळजाची तयारी करून ओत्मीक वाटेन तुका आमच्या जिवितांत भितर घेवंक आमी आशेता. आमच्या काळजांनी येवन नवसरलेलें जिवीत जिवंक तुजी कृपा आमी मागता. आमच्या पातकांची दूख धरून खुमसाराच्या साक्रामेंतांतल्यान पातकांचें बोगसणें मागून तुज्या येण्याक आमी तयार जावंक तुजी कृपा आमकां दी. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आमच्या आत्मीक पोसोणांक तुवें दिलाय त्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या गुटान वांटो घेवन संवसारी वस्तूचे जाणवायेन मोल करूंक आनी सर्गीच्या देण्यांक लोब दोवन आमकां शिकय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. ह्या वेळार थोडोसो वेळ जेजू मुखार आमी सारतले. आमचो सोमी, आमचो दोनी, आमचो राजा आमचे मुखार आसा. आमच्या जिविताचो ओरोंब आनी शेवट तो. आमचें जिवीत तोच चलयता. ह्या वेळार ह्या आमच्या सोमयांक, आमच्या दोनयांक खालतिकायेन मान बागोवन नमस्कार करुया.
नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. मोगाळा जेजू, दिसा दिसपोटी जाय त्या बेसावांनी तूं आमकां भरताय. आमकां कळटा ना कळटा तुज्या आशिर्वादान दिसान दीस आमी गिरेस्त जायत वेता. आमकां तूं राखताय आनी सांबाळटाय. किरीत भाशेन ह्या पिडे वेळार, ह्या संकोश्टा वेळार तूं आमचे बरोबर आसाय. तूं आमचे बरोबर ही कोश्टांची वाट चलताय. तुका आमी दिनवासता आर्गां दिता. किरीत भाशेन मिसा बेडेंतल्यान तूं आमची भूक मारताय. आमच्या काळजान येवन आमकां बळ आनी कुरपा फावो करताय. तुका आमी दिनवासता आर्गां दिता. किरीत भाशेन आमच्या जिविताच्या देण्या पासत तुका आमी आर्गां मोहिमा दिता. जोल्म दीस पाळटोल्यांची किरीत भाशेन आयच्या दिसा जोल्म दीस समोर उमतल्या. नियेना डायस, जुलिएता दा कोस्ता, रोसारियो, जो बोर्जेस, जोलिफ बरेटो, Simón de Norona, Antonio Siriaco Fernández, Mr. Blaise Fernandez, ह्या आमच्या भावा भयणाच्या जिविताच्या देण्या पासत तुका दिनवासता. आयच्या दिसा सोंपून गेल्ल्या आमच्या भावा भयणांचोय आमी उगडास करता. सोंपून गेल्ल्या Antonio Siriaco Fernández हाका सुर्गीचें सूख आमी मागता. तशेंच लॉरेन्स वाज हाकाय सुर्गीचें सूख आमी मागता. आयच्या दिसा कितलींशींच आमची भावा भयणां जोल्म दीस पाळटात. तशेंच आमची भावा भयणां आपल्या काजराच्या दिसाचो वार्षिक उगडास करतात. तांच्या जिविताच्या देण्या पासत आमी तुका दिनवासता. तुका आर्गां दिता तुज्या प्रितीच्या भयणी भावांनो, हो थोडोसो वेळ आमी जेजू मुखार सारता.
खेरीत भाशेन ही परिस्थिती उपरासल्या ती ही पिडा आमचे मदें उपरासल्या ती पयस करूंक आमी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो आदार मागता. खेरीत भाशेन हे पिडेक लागून कश्टवतल्या आमच्या भावा भयणां पासत आमी मागुया. आमच्याच गांवची कोणूय कश्टवतात हे पिडेक लागून जाल्यार तांचो आमी उगडास करुया. आमच्या गोंयांत आमच्या इंडियेंत कितलींशींच भाव भयणां हे पिडेक सांपडल्यान आनी कश्टवतात. तांचे पासत आमची मागणी उबारया. अमेरिका, ब्राझील, कॅनडा, रशिया, UK, फ्रांस, इटली, स्पेन, जर्मनी, आफ्रिका, मोजांबीक, गल्फ ह्याय वाठारांतलीं आमचीं भावा भयणां हे पिडेक लागून कश्टवतात. तांचे पासत आमची मागणी उबारया. खेरीत भाशेन हे पिडे वेळार सैनीक कशीं वावुरतलीं आमचीं भावा भयणां जावं दोतोर, नर्सी तशेंच दुसरीं आमचीं भावा भयणां हे पिडे वेळार वावुरतात. तांचे पासत आमी मागुया. सोर पदवीदार आनी काकलुत्सारा देवा, तुज्या आखे रोशनीचो तो प्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेखाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोनवलायन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्ट पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो तें बळ आनी शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्यांक एक गुणादीक ओकोत बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी. आमच्या सरकारी आनी भोव करून भलायके अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेचो उजवाड तांकां फावो कर. हे मागणें आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं.
आमेन. आशीर्वाद घेऊया.